सुरवाते गायन गाऊया I for Doyal Deva, page 117. I for page 117. जोसेफ डिसोसा हाका सोंपल्यार म्हयनो बोत्ता ताका सुर्गींचें सूख आमी ओतरेकुया आनी ताच्या दुखेस कुटुंबाक बुजवण आनी गोठाय आमी मागुया. तुमी तुमच्यो इगोर्चो भरून भोगतीपणी ह्या मिसा भेटेन वांटो घेयात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबडीन पवित्रतेन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. आनी दूख धरून सगलीं बराबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थना. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, प्राचीत काळाची शिस्त आमी पाळीत आयल्या. तिचे वरवीं आमचें आत्मीक जिवीत सुदार अशें कोर. तुज्या उतरान आमकां पोस संवसारी वस्तूंनी मीठ मोर्याद सांबाळूंक सगल्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक आमकां शिकय आनी मागण्यांत आमकां एका काळजाची कोर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जकरो देव तुजें सवें आनी पयत आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. पयलें वाचप. दुसरे सुमर्तीच्या पुस्तका वयलें वाचप. मोइजेजान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इस्रायल पोरजे आयक. तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां देश दिता तो तुमी भोगूंक पावचे खातीर
जे हांव तुमकां आयज नेम आनी कायदे शिकयतां तांकां चोतरायेन चीत दियात. हें जाणो जायात जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयतां ते सर्वेस्परा देवानूच म्हाका दिवंक लायल्यात. तुमी भितर सरून तुमचो करूंक वेतात त्या देसान ते तुमी सांबाळूंक जाय. ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात आनी अशें हेरां लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटलीं. हे नेम कायद्यांची खबर आयकून तीं म्हणटलीं, आनी खंयचोच लोक ह्या वर्त्या लोकां इतलो शाणो आनी जाणार न्हय. खरेंच आमी उलो मारता तेन्ना सर्वेस्पर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितले खंयच्या वर्त्या लोकांचे देव तांचे लागीं आसतीत. आनी आज तुमचे मुखार जी हांव समोर घालतां तिचे असले नेम आनी कायदे खंयच्या वर्त्या लोकांक आसतीत. पूण चोतरायेन रावात. तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यात त्यो वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्ख्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सोरून दिवं नाकात. पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक कळीत करात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुजल्या. म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुजल्या. सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुजल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवंटाचे ते आडांबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुडोव केल्यात. म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुजल्या. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता. सुडसुडीत ताचो शब्द परगोट जाता. धव्या कापसा वरवीं तो हिम धाडटा. गोबरा सारको कोरव्यांचो तो उपास घालता. म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुजल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कळीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुजल्या. उद्गार. तुजें उतर सोम्या ओतमो आनी जिवीत. सासण्याच्या जिविताचो निरोप तुजे सवें आसा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. म्हणलें, समोर तो प्रवाद्याची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयलां म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव त्यो काडून उडोवंक न्हय पूण शात्ती पावोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, सोरपर्यंत घडोवंक जाय तितलेंय घडल्या शिवाय समोर्ती वेलें एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावचें ना. म्हणटच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका सर्गींच्या राज्यांत सगल्यां भितर ल्हान म्हूण लेखतले. पूण त्यो सांबाळटीत आनी हेरांक शिकयत, ताका सर्गींच्या राज्यांत व्हड म्हूण मानतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबतीन जेजू स्पश्टपणी सांगता, हांव समर्थ मोडचो ना. अक्षर वो एक तिकली लगूत आलोवचो ना, दलोवचो ना. प्रितीच्या बाळ बदलचो ना. पूण प्रश्न हो येता, तूं देव न्हू. यू कॅन चेंज एनीथींग एंड एवरीथींग. तूं देव तुज्यान सगलें आनी तुका जाय ते भाशेन बदलूंक जाता. दॅट इज एक्झॅक्टली द पॉयंट. देव केन्नाच बदलना. तो तरी बदलना जाल्यार तेगे समर्थ केन्नाय बदलपाना. जेजू तेंच सांगता. घोडे आमळे आतून देव तुज्यान जाय ती करून आता. देव आपणागे सोयबा आड वेता तें केन्नाय करपाना. म्हणजे समर्थ बदलून पातो कर म्हणटा. देव आपणागे सोयबा आड वेता तें
केन्नाच करचो ना. समर्थ बदलोवपाचें चिंतप म्हणल्यार पातकाक आमंत्रण दिवप, पातक करपाची आस. जांकां काळजांत पातकाची आस आसा तीं ओत्रेकतात, तीं लालेतात, तीं सारकीं पिरगोतात, तीं सारकीं भीक मागताय कोणूय तरी यो आनी ही समर्थ बदल. पूण ना. आनी जेंकां पातक नाका, जीं पातकांतान पयस पयस धांवंक सोदतात, तें केन्नाय ही मोतींत सपनांत लेगीत सपने चिनात की बाबा समर्थ जी देवान दिल्या ती बदलूंक जाय. प्रतीच्या बाबीन आमी सगळीं देवाची खुशी करतली परजा. आमकां सगळ्यांक देवाची खुशी करूंक जाय. आनी घोडे ह्या पासत आमकां ते बायबल ती कार्ड आसत न्हू, ग्रीन रेड येलो ते बॉक्स आसत. घोड्या आतां रिमा कार्ड्स म्हण पळय म्हाका दाखयताली. रिमा कार्ड्स हांव तेसो कांय घेयना आनी तुमकां घेयनाक म्हणा, पूण तुमी चिंतचें. पूण देवाची खुशी आम केन्ना फकत ती कार्ड मेळ्ळी, एक कोटेशन वाचिलां आनी वी हॅपी फॉर द डे मॅसेज मेळ्ळी, पूण 10 मानामेंट पाळपा न्हय. समर्थ म्हणजे 10 मानामेंट न्हू, 10 कमांडमेंट्स ते पाळपा न्हय. आमी तें कार्ड घेतलीं. आतां रिमा फाल तरी पिमा आयलें पळय सिमा आयलें, सिमा घेवपा धांवतलीं तीं बॉक्सां. आनी मागीर कोण धिमा आयलें धिमाय, आनी मागीर हिमा येतलो, हिमाय घेवपा धांवतलीं. पूण जायते फावटी तीं कार्ड घेवन वाचून नियाळून आनी सगल्या पोस्ट कोन्न दीस इज द मॅसेज फॉर मी टुडे म्हूण जायते फावटी 10 मानामेंट मानूंक चिंतात. एके भाशेन दिसता वी वॉन्ट टू सेन्सेशनलायज गॉड्स मॅसेज, गॉड्स वील. सारकी सेन्से मिडियाचे घालया, हायप करया. हें देवा हायप नाका, देवान 10 मानामेंट दिल्याय. सगल्यांनी आमी 10 मानामेंट जिवचे. दीस इज द बिगस्ट वील ऑफ गॉड. 10 मानामेंटचे. आनी जेजू म्हणटा हांव समर्थ सोपूर्ण करूंक येयला. जेजून जिवन दाखयलें. ह्या संवसारांत तरी हांव मनीस जे देवाचे कायदे तुमकांय लागताय, म्हाका पयलीं लागतले. आनी हांव ते पाळून तुमकां शिकयतलो हाव यू कॅन फुलफील. कित्याक आयज दिसता समर्थ आमी चड पाळूंक जायना. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. वी मायट नीड अ reinterpretation, reinterpretation. 3 times we have to interpret it and adapt to this. पूण जेजून म्हणना देखीक एग्जाम्पल घेता न्हू. सगळे देव एक केन्नाय म्हणना. जेजून म्हणना ना, जेजून तेदो म्हणना, पूण तेणें सैतनाक सांगिल्लें एकाच बऱ्या देवाक पणिमाट करचो, नमस्कार करचो. जेजून ते 2 घोडे तेणें म्हणलें. जेजूक चान्स आसलो म्हणोंक म्हणलें जाल्यार आमगे सगळें आमची चिंताय तें जातालें. कित्याक खऱ्या देवा भायर क्रिस्तांवांक आनी कातोलिकांक खऱ्या देवा भायर आनी दुसरे देव करप आनी भोजप व्हड पातक. ताका लागून ती म्हणटा आस पातकाची आमकां चिंतून रावता. समर्थ बदलूंक जायना काय. Jesus lived the 10 commandments, lived faithfully as a man. आमी आयज मनीस जेजूक सोदताय न्हू. पयलीं मनीस जेजूक हें घेया. जेजू 10 मानामेंट पाळ्ळो, जियेल्लो. तेका कोश्टी लागूंक नात ते. ही लिव्ड इन लव. मनशाक कोश्ट लागतात जाल्यार देवा पासत इल्ली सॅक्रिफायस कितें तुमगेलें. 10 मानामेंट कोश्टी लागतात म्हण ती रिमा काड हाडलें देवाची खुशी करूंक ना. देवा ती रिमा पिमा काड नाकाय. देवा आपणागे 10 मानामेंट जाय. ही मनशान केलें जाय. रिमा पिमा सिमा खिमा काडा. बडे हेल्प जात जायत मनशांक. करात हेल्प मेळटा करात. पूण तेज बराबर वो तेज पयलें आमकां सगल्यांक 10 मानामेंट पाळपाचो कायदो आहा. बिफोर दॅट वी हॅव टू obey, fulfill and leave the 10 commandments. After that, if you have time and if you are willing, you can follow all these cards business. But first is your 10 commandments. There is no option for this. There is no dispensation for this. There is no exception for this. They are 10 commandments stand today as they stood yesterday, and they will stand tomorrow also. Your cards are today. They will get old. You may throw them out in the dustbin tomorrow. चिंतात आनी देवाक जबाब दियात. बेटोनी वेलार गायन गावया. C10 बाबा बोयनी बापाक बेटोंक, page 32. C10 page 32.
उबे रावया. मोच्या बाबळीनं मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पुवीत सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मादून घेवन कोण वाळ्या बापा तुज्या भुरग्यांची देणी आनी मागणी मोयपासान मानून घे. तुजो गोट सोमरंबूंक एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांक सगळ्या विघ्नांतली वाटाय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोदताय. जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दोमावून दवरतले हांव. अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत वतले हांव. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातले हांव. आनी आमकांच उणें करून घरचेवंतांक आदार दिवंक पावतले हांव. हे पुरे आमचे सडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार कोत्ताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र पवित्र बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातो आसता ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स.
नवे आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें मोडच्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वर जिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा मेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा कार्दियाल फिलिप नेरिफेरा आमच्या आसबिस्मा सिमिया आमच्या औशलेर बिस्मान सगळे यज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा मायकल जोसफ हाची काकूत को ताका संवसारांतलो तुवें आपूण वेलोय जसो पयसनाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावन पुनर्जिवंतपणाचो बरवा सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट चडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्मतान सर काडीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सरभंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्का आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळचो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन गावया.
D17 Jesu Mocha Deva, page 56. D17, page 56. Jesu Mocha Deva, 아우네다 경착두가 Jesu Mocha Deva, 아우네다 경착두가 Mocha Jesus, songles moche kali saiba, ika duka, ika duka, Jesus mocha deva. Jesu Mocha Deva, 아우네다 경착두가 प्रार्थूया. विस्वाशी देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सुर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां पोसल्याय, ताचे वरवीं आमची पातकां चुकी बोगोस आनी आमकां पवित्र करून तुज्या बासावण्यो जोडूंक परतेपणी तयार जावंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार शेवटा गायन गावया. I-28 सगळे तुझे ओकमान, पेज 133. I-28, पेज 133. You